सगळीं उबी रावया. पवित्र कुर्साचे कुरयेन निवारे आमकां आमची देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोतमानतान देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस सांबाळलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्साल सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयेंतान जिव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पयलो दुखीचो मिस्तेर. सुमिया जेजू क्रिस्त जेस्तिमानाच्या मोड्यांत ओरोसां करतना रगत उमेलो आमच्या पातकां पासून. हे मिस्तेरांत आमी मागुया कोवीड पिडेक लागून आयज जायत्या जाणांचेर भिरांत आनी आकांत आयलोलो आसा. असल्या वेळार सगल्यांक आमकां हे पिडेंतली निवार म्हूण मायेक फुडें घालून आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृप्यान बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा
उस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरुपियान बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरुपियान बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरुपियान बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां काल आमेन. मुझे जेसू बोगोश आमकां दिवारे आमकां कोणाच्या उच्यांतली और सर्गा सगल्या आत्म्याक बो करून चड गरज आसलोल्या. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजआंगणान सुम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचेर छेरमोण मारले. कांय पावटी आमी एकामेकाचेर नाका जालेली गाराणी घालून कळो नासतना आमी दुसऱ्यांचेर छेरमोर मारता. तर असल्या आनी हेर अपराध्यांक करपाचें सोडून दिवन तशेंच आमकां दोयाळ आनी काकुटसार कोर म्हूण मायेक फुडें घालून हे मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा
उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. मुझे जेसु बोगोश आमकां दिवारे आमकां एमकोणाच्या उच्यांतली और स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो. कोणूय आमचेर गाराणी घालतीत तेन्ना तांकां आमी बोगसूंक एक दोयाळ आनी काकूटसार काळीज आमकां फावो कोर म्हूण हे मिस्तेरांत मारयेक फुडें घालून आमी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेसू बोगोश आमकां निवारे आमकां एमपणाच्या उच्चांतली और सर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. चवथो मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्त सोडलो कालवार दोंगरार घेवन आपल्या कांदार तो बारादीक कुरीस. आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमकां तरेतरेच्या प्रश्नांक आनी कोश्टांक फुडो करचो पडटा. तेन्ना जेजू भाशेन आमी आमचे कुरीस व्हरूंक मायेचे विनोनेन बापाचें बळ आनी कृपा आमकां मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवारे आमकां एमपणाच्या उच्चांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. Di mai am
मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्ता जोडलो खुर्सार दोगा चोरा मदें सगले सोबे माजार आनी अंकवार मारेच्या दिश्टी मुखार आमच्या जिवितांत आमचेर कोश्ट पिडा येता तेन्ना बोरवासो सोडिनासतना आनी निराशी जायनासतना खुर्सार उमकोळटल्या जेजूचे नदर मारून सगल्या तरेच्या वायटांक आनी संकोश्टांक फुडो करूंक मारयेचे विनोनेन आमकां बापाचो आदार आनी कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरप्यान बोलोले सर्वेस पोत जेताय सा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. म्हजे जेजू भोगोश आमकां निवारे आमकां कोणाच्या उच्चांतली और सर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोले. नमान राणी काकुरीचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी पोटेची एवेची बाळकां तुका उलो मातां हे दुखाच्या कोडांत आस्कार सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातिनी तुजी काकुरीची नदर घाल. तूं कोणवाडे मोगाळ दुलोक आंकवार मारे
हे परदेसांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्योन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो जावचे पाप साहेबाचें तें सांग पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपयान बोलोले सर्वेस पो तुज्या तायसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन देवाचे वेदी सूर्या वेदा कुशकाय सोदोस म्हाका दिलोल्या देवाची विश्वास दवरून वेदा देवाची हांव वेदा तुजो उजवाड मोचेर गाव तूं विश्वासी म्हूण तुजो उजवाड मोचेर गाव तूं विश्वासी म्हूण देवाचे वेदी सोडी हांव वेदा कुशकाय सोदोस म्हाका दिलोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव वेदा देवाची हांव वेदा बाबू बिंडो सगल्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललेली ही सांज आवडटा आनी आयज सेमीस भेटयता ते ओतम्या एलिझन रॉड्रिगीस हिच्या पासत तशीच आमी सान मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस मनोवन देवाक दिनवासा नेरिसा मिनेजीस मसिया डिसुजा आनी मागूंक लायला ओतम्या फादर कामिलो गुदिनो हाचे पासत आमच्यो गुरसो आमची मागणी आमी सान दवरून मागतना उगडासुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक भासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टोतेल्यांक मतीन धरून आमची सणेकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेटोया आयज आमच्या गांवच्या फादरा पासत मागतना उगडासोरी हेरूय पाद्री माद्री जी कोण कोरोना महामारीक लागून पिडीन आसा तांचे पासत मागुया दोनूय देवाचे काकुतीन तांकां पेकोणीचो हात मेळो म्हूण आनी बरोच बरें कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण आनी काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाचेर भावार्थ दवरून जिवंक शिकोय म्हूण मागुया आमकां देवान दिल्लें बरेंपण आसा तें मानून घेवन ओळखून घेवन देवाक दिनवासुया बरोसबर हांगासर आसलेलीं आनी बाराबर युट्यूबाचेर मीस पळयतलीं तांचेय ते सावा एकठांय करून ही मिसाची भेटोया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज आमचे आस्कारीन कार्म सायबिणीचे परबेचो तयारेचो दुसरो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा कुशालकाय वांटुया आनी जेजूचे गोवाय जावुया देव आमचो मोगाळ बाप ताणें आमकां रोचल्यांत तो आमकां राखता आनी सांबाळटा तशेंच तो आमकां जायत्या देण्यांनी बोदता बापाचे दोयाळायेन आनी मारयेचे विनोनेन आमकां मेळ्ळोल्या सगल्या बरेपणांक लागून आमी कुशाल जाल्या तर हे आमकां मेळ्ळोली कुशालकाय आमी आमकांच दवरूंक न्हय पूण दुसऱ्यांक वांटूंक आनी ह्या वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावूंक आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागुया पूण जायती पावटी देवान दिल्ली कुशालकाय आमी आमकांच दवरल्या देवान दिल्लें बरेंपण वांटूंक चुकलें हांव देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयच्या नव्यान करतल्या पाळणें आर्जिकॉल ह्या विभागाच्या कुटुंबाक पासतूय मागुया. ह्या कुटुंबाच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. ह्या कुटुंबांची येतल्या ह्या दोनी विभागांची येतल्या दर एका फामिलीक देवाक उबारुया तांच्यो गरजो देवाक उबारुया. सोरपोतवेदार देवा आमच्या मोगाळ बाबा तूं आमचे स्वतंत्राय आनी आमच्या तारोणाचो दोनी तुज्या पुताक विकरायलेल्या रोगतान दोळ्यान तुवें आमकां सोडयली तर ताचे कडचे घेतलेलें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कुरपा दी आनी सदांच वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून पिसिदियेच्या अंतोकियेंत पावतूच जुदेवांच्या देवस्थानांत उबो रावन म्हणलें, म्हज्या भावा भयणीनो, अब्राहमाचे कुलीच्या पुतांदुवानो आनी तुमचे मदें देवाक भेटयलोल्या न्हू. हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. जेरुसलेमाच्या लोकां आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक वळखो नासतना न्हय म्हूण सोनवाराच्या सोनवारा वाचतात तीं प्रवेदाचीं उतरां समजून आसतना ताचेर मरणाचें फर्मोण मारलें आनी तीं घडोवन येशी गेलीं. ताका जिवेशी मारूंक तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना. तरी ताचेर मरणाचें फर्मोण मारूंक ताणें पिलाता कडेन मागलें. ताचे विशीं बरयलोलें आसलें तितलें शाती पावयले उपरांत ताणें ताका कुर्सावेलो देंवयलो आनी एके समाधीन निकिपिलो. पूण देवान ताका मेलेल्यांतलो पुनून जिवंत केलो आनी गालिलियांतावन आपणा बरोबर जेरुसलेमाक गेल्ले तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो. आनी पोरचे मुखार हे आजून ताचे साक्षी. ज्यो देवान आमच्या पुर्वजांक बासावण्यो केल्यो त्यो आमां तांच्या भुरग्यांताय जेजूक पुनून जिवंत करून ताणें पाळल्यो म्हूण आमी तुमकां परगोट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रांत अशें बरयलोलें आसा, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका
आयच्या दिसा जल्म दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. आनी एक पावट म्हणुया. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगडटलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. जबाब. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकान शेक सगली प्रथम तुजे आदीन करतलो. लोखंडाचे बेटकाटायेन तूं तांची पदवी मोडटलोय. कुंभाराच्या मोडक्या भाशेन तांची पूड करतलोय. जबाब. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. आतां राष्ट्रांनो समजून घेयात. सोनवाराच्या राजकारभाऱ्यानो चोत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात. ताचें बेन दवरात आनी तरतरून ताका पांये पडात. जबाब. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. उद्गाराक उबी रावया. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजी वरवीं. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचीं काडसां उचांबड जावनाय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरता तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कोळ सुवातो आसा. अशेंनूय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. हांव वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमीय आसतल्यात आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणा. थोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकडो, तर वाट कशें जाणा जातलें हांव? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशीन वचना बगोर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकाडली तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, सारकें सांगाया, समज हांवें तुमकां आतां सद्या 10 रुपया मागिल्ले आनी तूं म्हाका दिले, तुमकां 10 रुपया उणी जावपा न्हय? जावपा न्हय? जातलें न्हू. समज हांवें वाती सान आनी एक वात पेटय म्हणली, ते वाती कितें उणी जातलें? कांय जायना. पूण वयल्यान आनीक एक वस्त जाता, ती म्हणल्यार हे वाती सान दुसरी वात पेटयली म्हणटरी उजवाड वाडवता. हे भाशेन खुशालकाय. खुशालकाय म्हणटा आसतना ती एक कडेन उरना, ती दुसऱ्यान तर वाटिली दोबरात जाता. बाबू भयणानो, आमगे गोंयान केन्नाय आयकलो तुमी लोक रावपा भायलो तो घरांनी
समुदाय दीस करूंक आयकलोलो बरें तेच भाशेन म्हाकाय चान्स पडलो आनी हांव गेलो तो मलेशिया गेल्लो थिंग वस्तोरी मेळ्ळो ती एक काणी सांगत आयज हांव रावतालो ते फामिलीन म्हाका ती तेंगेली दुआ आसली ती कावन्सलींग कोताली आनी कावन्सलींग कोता आसतना ती ह्या कुटुंबाक कावन्सलींग कोताली आपूण तेंगे घरा वता म्हणून तेणें म्हाका वयलो आनी थिंग वता आसतना भितर स्वताय थिंग आहा घरान ती बायलेन आसत्या तोंडान आमकां येवकार दिलो जायत्यो वस्तू आमचे कडेन फकाण गेली चाव जाय आनी कितें जाय विचार केलो चाव करून दिली सगळें करून दिलें आनी हांव म्हणूं लागलो जावं सायबा ही कोण तरी बरी वस्त तरी आसतली सगळी हुशालो आहा अशी बेसांव पड सायबा म्हणलें कित्याक खुशाल आहा पूण कुटुंबान चोयलो ती वस्त सांगता भुरगो आहलो जो हातूंत आहलो ताका उठोवं जायना आहलें गोरकार भरपूर त्रास कोतालो आनी एक ताका लागून एक दुवय आसली दुवा आहा ती सगळे प्रश्न कोताली हें कित्या तें कित्या न्हू हें गे भाशेन कित्या तें ते भाशेन कित्या न्हू आनी हांवें म्हाका वयलोल्याक विचारलें ती बायली तूं खुशाल कित्याक कुटुंबान चयल्या दूख आहा तें गेल्या पूण ती दूख कित्याक दाखयना आनी तेणें म्हणलें तूंच विचार फादर आनी हांवें विचारलें चोयल जाल्यार म्हणलें तूं सगळी हुशाल आहा दिसना तुगे कुटुंबान जायतें दूख आहा तरी पूण तूं हुशाल जाव दाखयता दोळ्यान दूख बोली आनी तेणें इतलें म्हणलें मुको कितें वांटूं जाता तें हांव सगळ्यांक वांटिता म्हज्यान हुशालकाय वांटूं जाता तें हांव सगळ्यांक दिता पूण मुगे दूख आहा तें हांव केन्नाय वांटना कित्याक तें हांव म्हाका दवरता बाबा भयणीनो त्यो वस्तोरेन म्हणो त्यो वस्तू म्हाकाय लागल्यो म्हज्यान कित्याक हुशालकाय दिवपा जायना काय ती म्हज्यान कित्याक हुशालकाय आहा ती देवान म्हजे सोबेन आसा ती वांटून दोबरात कित्याक करूं जायना ती कांय वस्तूचो नियाड करया आनी हे खातीर पयलें वाचप आमी घेतलां तें आयच्या दिसाचें तें आमकां आदार करतलें आनी पयलें वाचप तर आमकां आदार करतलें जाल्यार शिसाची गोवायकी तुवें चालू उरली जेजू तांकां दिश्टी पडटालो आनी तांची कुशालकाय वाडयतालो आनी कुशालकाय वाडोवन तांकां ओदिकान ओदीक ताचें उतर परगोटूंक तांचें उतर तिरायतालो आनीच कुशालकाय वांटूंक जेजून म्हणलेलें वाट सोत आनी जिवीत हांवूच आनी जो तर जेजू वाट सोत आनी जिवीत जालें जाल्यार ही हुशालकाय आनी हुशालकाय जाल्ल्यान ही हुशालकाय जिवोची आसा पूण आमकां नाट्टलो देंवचार जाणा खुशालकाय काड्या मागीर चोया हांकां आमच्या जिवितांत ही हुशालकाय तर वांटपाची तर आमी बंद केली जाल्यार मागीर आमी रोखडेच हारोता कित्याक हारोता कित्याक आमी जे खुशालकाय वांटूंक आमी वांट्टा तेन्ना आमी न्हूच फकत आमचें कितें आसा तें दिता पूण देवाचें बरोबर आमी दुसऱ्यांक दिता कित्याक कुशाल रावचें तेणें देवान दिलोलें आनी कुशाल रावचें देवान आमकां दिलोलें आनी देवान दिलोलें देणें तर आमकां आसा जाल्यार कित्याक वांटचें न्हय काय इमटेपणान चामटेपणां कित्याक करचें काय हांवें तो कुशालकाय तो दुसऱ्या सोबेन वांटा जाल्यार म्हाका कांय उणें जायना ती कुशालकाय जाल्यार कित्याक वांटी नासतना रावपाचें काय एक फावटी खंय एकलो बँक मॅनेजर आसलो आनी बँक मॅनेजर आसलो तेन्ना म्हारगायेक लागून ताणें अशें केल्लें दोगोय तो आनी ताचो इश्ट कारान वेताले तेन्ना दोगोय भाड्याची कार घेवन वेताले बजेट करचो म्हणून तांणी अशें केलें एक दीस एकलो बँक मॅनेजर आहा तो येतालो आनी दुसऱ्या दिसाक ताचे बराबर वावर करतालो तो भाड्याची कार घेवन येतालो एकलो भाडें फारीक करतालो आनी जे दिसाक ही वस्त घडली ती तो मॅनेजराचो टर्न आसलो भाडें फारीक करचो
आनी ताचो टर्न आसलो तेन्ना ताणें चे कितें पयशे फारीक केले आनी फारीक करतना म्हणलें हॅव अ नायस डे आनी आमुरकोच आंसो दिलो. तो ताजे सांगाताक आसलो तो ताका असो प्रस्न करतालो, आरे तूं बँक मॅनेजर मरे, तो सादो ड्रायव्हर, तेगे पगार आनी तुगे पगार कंपेर करूं जाता. ताणें म्हणलें आसूं दी, तूं ताका हॅव अ नायस डे म्हणटा नासून दाखयता, एक आमुरको आस दिता, थंय सारको स्टन रावपा जाय आसलो. आनी ते मॅनेजरान म्हणलें आसूं दी, पूण वोंजोत रावता म्हणून ते मॅनेजरान अशें म्हणलें की ताच्या इश्टाक, पळय हांवें एक वस्त सुरू केल्या आनी तो ड्रायव्हर कंटिन्यू करतलो. आतां हांवूंक लागलें, कितें स्टार्ट केलो तुवें? वयता आसतना पोत्तून विचारलें, कितें स्टार्ट केलो तें सांगू. आनी तेन्ना ते बँक मॅनेजरान अशें म्हणलें की हांवें एक वस्त स्टार्ट केली ती, हांवें ताका आमुरकोच आंसो दिवन हॅव अ नायस डे म्हणलें न्हू, ताचे गाडयेन जायतो लोक वेतलो आयज, तोय त्या लोकांक म्हणटलो हॅव अ नायस डे आनी आमुरकोच आंसो दितलो. हांवें आशान सुरू केला, रात जाता म्हणसर तो परत आपल्याची टॅक्सी घरा पावयता म्हणसर जायत्या जाणांक होच तो आंसो दितलो. हांवें एक वात पेटयल्या आशाची, होच आंसो चालूच उरतलो. बाबू भयणानो, गुडेक एक स्मायल दिवन कोणाक बी तर गूड मॉर्निंग तर म्हणलें जाल्यार म्हजें कांय उणें जायना. एक स्मायल दिवन हांवें तर दुसऱ्याक तर म्हणलें गॉड ब्लेस यू, म्हजें कांयच वचना. पूण आमी दुसऱ्याचे दीस बरो करता आनी दुसऱ्याकूय बरेंपण आसा तें उदारपणान दिता. आनी हेच खातीर बोडव्यान मारयेक जेन्ना उलो मारलो, कितें मारलो, मारये हिंग्यो म्हणलें, कितें मारलो उलो, नमान कुरपेन बोलयली. रडोन मुळो आसलें न्हू बोडव्यान, नोमान कुरपेन बोलयले. काय एक बरो आमुरकोच आंसो दिवन मारयेक मुळो आसलें, हितून नोमान कुरपेन बोलयले. हेंच देवाचें देणें बोडव्यान मारयेक दिलें तें मारयेनूय केलें. मारये सुसेगाद बसोना, आपल्या मावशी भयणी एलिझाबेथ भुरग्याचो गोर सोंबोला म्हूण कळ्ळ तेदोना धांवली. जी आपल्याक देवान दिलोली हुशालकाय वांटून गेली. आनी हे खातीर एलिझाबेथीन म्हणलेलीं उतरां, म्हज्या सोमयाची आवय म्हाका मेळूंक येवचें केदें व्हडलें भाग. आनी पळय तुजो नोमानाचो साद आयकना फड बळें, म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. हीच खुशालकाय आमी वांटा तेन्ना दुपेट जायत रावता, अशें हांवें सुरवातेक म्हणलां. आनी दुपेट जाता तेन्ना म्हज्या जिवितांतसान ही खुशालकाय दुपेट तर करतलो जाल्यार देवाचें बरेंपण घेतलो. एक दीस नाजाल्यार करा मोच करे आनी आख्या गांवां भोंवय. हे दिसा भोंवनाका, कोरोना चड आहा. मोच करे आनी आख्या गांवां भोंवय. मास्क घायले जाल्यार बरें जालें, मास्क घायना जाल्यार सारको कटलो. आनी मागीर तेदो ना लोक म्हणटलो काय म्हणपा ना, हेगे नक्षत्र बरें ना, आयज एक जाप ना जाल्यार बरी म्हणटलो काय म्हणपा ना. दुसऱ्या वदान घेता, तूं तर आमुरकोच आंसो दिवन कोण मेळटा ताका, कसो आसा, घरची कशी आहा, हो कसो आहा, तो कसो आहा, कोण बरें आसो घेवन तर विचार केलो जाल्यार लोक म्हणटले काय म्हणपा ना, जावं बरो जाप कोता, जावं बरें जाप कोता, बेसांव पडो, गॉड ब्लेस यू. हीं उतरां भायर सरतलीं. कोण रागान देखून आहा जाल्यार मोगा उतरां भायर सरतलीं, मोवाळ उतरां भायर सरतलीं, रागा उतरां भायर सरपाना. कित्याक तुवें हें बरेंपण आसा तें खुशालकाय आहा ती वांटल्या. आनी खुशालकाय आहा ती वांटूंक जायते फावटी इमटेपणान चामटेपणां आमचीं. पूण देवान म्हाका खुशालकाय दिलोली, वय जायी. देवान म्हजे सवेन खुशालपणान वागलोलो, वय जाय म्हाका. देवान म्हाका कोणूय खुशाल करूंक म्हज्या जिवितांतसान दूख येता तेन्ना, कोश्ट येता तेन्ना धाडलो, जाय म्हाका. पूण सगल्यो आहा तेदोना हांव स्वार्थान तो सॅल्फीश जालो जाल्यार म्हाका सगळें मेळटो काय. मागीर आमगे गोत्ते भाशेन जाता, सुण्या भाशेन. आतां सुण्या भाशेन कितको काय म्हणटले, आपुणूय तोंड खायना आनी गोरवां तोंड हातोल्यांकूय तोंड खावपा दिना, ते चली.
हांवूय खुशाल जायना कित्याक म्हाका देवान जाय तें बरेंपण दिलां त्या खातीर आनी देवान दिलो आहा तें खुशालकाय हांव दुसऱ्या सोबेन वांटना वांटिली हेंच मोगाचें देणें दुपेट जाता आंकवार मरे न्हय तीच खुशालकाय वांटिली काना गांवांत पयली मिलाग्र जेजून केली कित्याक मारये जाय आसलोले संकोश्टान पडलेल्याक खुशाल दवरलोली लग्ना उत्सवाक आनी आपल्या पुतायेन सांगिल्लें पुता स्वर्ना आपल्याक टायम पावलो ना म्हूण जेजून देखून न्हयकार दिलो पूण तरी आसतना मारयेन म्हणलें तो सांगो तें गरें आनी जाणा आसली हो पूत तांकां खुशालकाय दितलोच म्हूण आनी ताणें सोरो दिलो आनी सोरो करून दिलो तितल्यान सोंपोंक ना कारबाऱ्यान म्हणलो सगल्यावन गेर निमाण आहा तो हलको दिताय आत पासून बरो दिला देव खुशालकाय दिता आनी ती देवाची खुशालकाय तूं तर वांटा जेन्ना तूं एक हातयार जाता आनी तूं एक हातयार जाता त्या दोना सजमया तुगे हातान दुसऱ्याक मोव मेळ्ळें तुगे आतां टेस्ट कसो येतलो गोडो येतलो काय कोडयो येतलो उबी रावया आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया ही आगोड परिस्थितींत आपल्याक विसरून पोरजेक सेवा दिवंक आनी खुशालकाय वांटूंक ते वावुरता तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण कार्म सायबिणीचे मजतीन बापाचो आदार आनी बळ तांकां मागुया ह्या दिसांनी महामारी एकदमूच वाडल्या तेन्ना आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरजेची निगा घेतना निराशीपण आनी दूख हाडटले न्हय पूण खुशालकाय आनी बरेपण हाडटले ते जावंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया संवसारभर लोक कोवीड पिडेक लागून संकश्टांत पडल्यात जायते जाण हॉस्पिटलान जावं घरांनी कश्टवतात तांकां काकलुतीचो हात लाय म्हूण आनी पिडेक लागून मरून गेल्ल्यान तांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया आयज हे नवेन करतल्या पालडे आनी आर्जिकॉल समुदायाच्या तशें हेरां समुदायाच्या भावा भयणांक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी सोमेस्तांचेर कृपेचो आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया बाबा तुवें आमकां रोचलें खुशाल जावं तुवें आमकां पोसताय खुशाल राव तूं आमकां सांबाळटाय खुशाल राव तरीच खुशालकाय तुवें आमकां दिल्या ती दुसऱ्या सवे वांटूंक आमकां उदार आनी आयती कर तुजेच पुता जेजूचे नांवान आमेन Mucha chava
मोच्या बाबा भयणानो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्वरा आमच्या देवा तुजे कुटुंबाचें बलिदान दोळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी होगडायना सावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर काडी आमी तुका आकाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची कीर्त ह्यान वाकाडणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जोल्मोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थान उगडली दारां स्वर्गीची. आमापातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा कोरस्सो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडशाक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarta Sogud, Gesù melo, Gesù Gonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेला आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक त्यो पोडसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देबा माये सांगाती तिचो पती भागीवन चुसे भागीवन दवर आनी चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाखान आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोसान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रासवड चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा दोळ्यान तुवें आमची सोडवण केली तर दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरना वरवीं तुवें आमकां सोडयलें तशें तुज्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबू भयणीनो आरिशिकोल आनी पाळडे हे विभागाच्या बाबू भयणां ही मांडावळ केल्ल्या पासून देव बरें करूं म्हणटा. हांव जाणा आमचे नेट रातचे मातसो स्लो जाता आनी मातसो लेट मीस तुमकां मेळटा म्हण पूण फाल्यांच्या दिसाक सावन 5:45 जेन्ना हांगासर मीस जाता तेन्ना तुमकां पळोवंक मेळटलें कित्याक फाल्यांच्या दिसाक आमी प्रचार न्ही आसा ती सांजेच्या वेळारूच करतले. हांव 5:45 तेन्ना तुमच्यांनी तुमी दुसऱ्यांकूय कोणाक सांगता जाल्यार सांगचें तेच वेळार तुमच्यांनी मातसो विज्ञान न्हावूंक येता वो तयार रावूं येता कित्याक 5:45 तें सुरू कर 5:45 ते तेर्साच्या मागण्यांतसान सुरू करतलें हांव नोवेना. बाबू भयणीनो कुशालकाय म्हणटाय ती दुसऱ्या कडेन सान सुरू जायना तुगे घरांत सुरू जाता. ह्या नोवेनाचो फोड कसो तुज्याच कुटुंबांत सांग हीच कुशालकाय सुरू कर आनी वांटूंक लाग. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
संवसारांतली कोविड पिडा नपयत जावंक मागणें. सोर्गींच्या बापा, स्वर्गींच्या बापा, आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार सोरपोतवेदार आनी काकलूतसार बापा, आणि काकलूतसार बापा, तुज्या पुता तुझ्या पुता जेजूच्या जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलिक रोगतान संवसारांतली संवसारांतली मारेकार मारेकार कोविड पिडा कोविड पिडा धुवन काड. धुवन काड. आणि पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान उज्यान तिचो व्हायरस तिचो व्हायरस उल्पान उडोय. उल्पावन उडय. भोव काकलूतसार बापा, भोव काकलूतसार बापा, कोविड पिडेक कोविड पिडेक सांपडून सांपडून कोश्टवतल्यांक कश्टवतल्यांक आमच्या आमच्या भावा भयणींचे बाबा भयणीची तुजी दयाळ दिश्ट घाल. दयाळ दिश्ट घाल. आणि तुझे पदवेदार तुझे पदवेदार मोजतीन मोजतीन हे बारीक मारेकार हे मारेकार पिडेक पिडेक इलाज मेवला इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडो. पडो. पिडेस्तांक पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर. पेकोणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. राखण कोर. आनी आणि आमकां सगल्यांक ह्या पिडेंतली हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंत मारे तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका. ह्या आकांताच्या वेळार आमेन. आमेन. आमचे बाप्पा, तूं स्वर्गार आसा, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलली सोरेस्पोर चेताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां काल. आमेन.